Misaci sırvatlık sollu viraviya. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावीं Amen. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसूं मोगाळ क्रिस्ती बाबा भयणांनो आयच्या सेवा धर्मांत आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतले बागेवन सागोस्त्यांव वावरा सुवातेर क्रिस्ती तत्वां शिंपडावंक गोवाय जावंक आपोवणें दिता आमच्या वावर धंद्यांतल्यान आमी सुफोड जातलीं जाल्यार क्रिस्ती तत्वांतल्यान हो वावर धंदो आमी चलोवंक जाय आयज आमचे वावर धंदे ह्या विधीचेर घालुया आनी सायबा क्रिस्ती तत्वांतल्यान आमकां सगल्यांक सुफोड कर म्हणून मागुया बरेच वरिश्टांनो आयज जायते आमचे भुरगे वावराक कोश्ट काडटात परदेसांत आसलेले आमचे भुरगे परते आयिल्ले आसात दुडवांचो जायतो कोश्ट पडलेलो आसा कित्याक काम ना बोटीचेर सर्वीस ना ह्या सगळ्या आमच्या भुरग्यांकूय इश्टांनो हे वेदीचेर उबारुया सायबा ह्या आमच्या भुरग्यांकूय तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया इश्टांनो आमच्या बेसा प्रमाणे जावं आमी भुरगीं आमी तरणाटी आमी लग्न जाल्लीं आमी जाणटी देवान आमकां आमच्या बेसा प्रमाणे वावर दिल्लो आसा ह्या आमच्या वावरांतल्यान आमी क्रिस्ताक परगटूंक जाय जायते फावटी अशें आमी करूंक ना असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणी मागुया हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बायकी सुद्दां सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतात आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक
संसारी सोम्या जेजू Cristo Amasha eklas buda Sombia deva tu samsara je pap kartai amchi kablulto tu amasha tu smiat poslan amche magne ai kunge Moi madeva Utsuri Mani Shanti Tachaisha Sausari Vidya Povitratya Sangati Deva Baba Jemoime Jesu Christa Eklos tu Bovi Eklos tu Ishvor Eklos tu Borgeshvor Amen Amen Eklos tu Bovi Eklos tu Ishvor Eklos tu Borgeshvor Amen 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 प्रार्थूया मोगाळ बापा बागेवन साबोस्त्यां तुज्या रोग साक्षान बेन दोरिनासतना आपलो भावार्थ पोरगोट उच्चारलो आनी दोगदावणेक सांपडलेल्या आपल्या बाबा भयणांक भावार्थान तीर रावंक धीर दिलो ही पोरजोळीक देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून ताची पोरबेची आमी तयारी करता कोऱ्या भावार्थान थीर रावंक आनी मनशाच्यो आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बळादीक कृपा आमकां दी म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. सामुएलाचे पयले पुस्तका वेले वाचप देवाची आठ पेट दवरलेली ते सोरेस्पराचे पविस्नानांत सामुएल न्हिदूंक आसलो आनी सोरेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल ताणें जाप दिली हो पळय आसा आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय एलीन म्हणलें हांवें तुका आपोवंक ना वचून न्हीद तो वचून न्हिदलो आनीक एक फावट सोरेस्परान म्हणलें सामुएल सामुएल तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय पूण एलीन परतिपार केलो म्हजे पुता हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच सामुएल सोरेस्पराक अजून वळखो नासलो कित्याक सोरेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कोलीत करूंक नासलें तिसरे फावटी सोरेस्परान सामुएलाक उलो मारलो तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय सोरेस्पर भुरग्यांक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण उलय सोरेस्परा तुजो सेवक आयकता म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो सोरेस्पर येवन ताचे सोशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो सामुएल सामुएल सामुएलान जाप दिली उलय सोरेस्परा तुजो सेवक आयकता सामुएल वाडोवन वेताना सोरेस्पर ताचे सवें आसलो आनी सोरेस्पर उलयतालो तितलें
उतरां तो सोपला पडूंक दिनासलो. देवाचें उतोरे. देवाचे बोलता. हे देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. आनीकदा म्हणुया. बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. आशेन आशेन सोरेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वादो घालो. म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घातलें. आमचें देवाचें किर्तन. जबाब. बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. योद आनी भेटोवण्यो ताका नाका जाली. पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उणके केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब. बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण श्रास्तांचेर ग्रंथांचेर म्हाका फॉर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगळ्या काळजान तुजे समर्थीचो हांव मोग करता. जबाब. बाबा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. सदांच तुज्या प्रमाणीकपण व्हडले सोबीत हांवें पडगोट केलें. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरेंच जाणय सोरेस्परा. जबाब. बागेंत पावलून कोळीकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणानो, म्हजी कूड मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय, पूण सोम्याक, आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनर्जिवन केलो, तसोच तो आपले पोदयेन आमकांय पुनर्जिवन करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकलोत. सोम्या कोडे एकवटता तो ताचे कोडे एकूच आत्मो जाता. पोजोडपणांतली कोड सोडात. मनीस करता ती हेर सगळीं पातकां कुडी भायली. पूण पोजोडपण करता तो आपलेच कुडीचेर आड पातक करता. तुमची कूड देवा कडचो तुमी घेतिल्ल्या आनी तुमचे सवें तिकान करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकलोत. तुमी तुमचेच न्हय, व्हड किंमत दिवन ताणें तुमकां विकती घेतल्यात. म्हणटच तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात. देवाचें उतोरें. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. जुआ पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. दुसऱ्या दिसाक जुआवान आपल्या दोगां शिसा सांगाताक नव्यान थंय आयलो आनी जेजूक चलतना ताणें देखलो आनी म्हणलें, हो पळय देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस
ताच्या फाटल्यान गेले. तेन्ना वळून आनी आपणाक फाटल्यान येता ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, रबाय, म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावता ती सुवात ताणें देखली आनी तो दीस ते तांचेशी रावले. सांजची सुमार 4 वाजलेलीं. जुवांची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले ते दोगां भितरलो एकलो आंद्रे, सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. दुसऱ्या सकाळीं आंद्रे सिमांव आपल्या भावाक मेवलो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसाया म्हणजे देवान मागलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें सिमांवाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमांव, जुवांचो पूत, तुका नांव घालचें आसा कैफास, म्हणजे खळोप. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाल क्रिस्ती बाबा भयणानो, काय बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो. बागेवंत सबोस्त्यांव वावरा सुवातेर क्रिस्ती तत्वां शिपडावंक, गवाय जावंक आपोवणें दिता. वावरा धोंद्याच्या जाग्यार क्रिस्ती तत्वां शिपडावंक तूं आनी हांव गवाय जावचे खातीर बागेवंत सबोस्त्यांव तुमकां आनी म्हाका एक नामणो. कालच्या दिसाक हांवें म्हणलेलें इश्टानो, बागेवंत सबोस्त्यांव फौजेंत आसलोलो आनी फौजेंत आसतना दुसरे ताचे सांगाती जे आसलेले तांकां जेजूक ताणें दिलो. रोमकाराचे हे पावंडेर व्हडल्या पावंडेर आसलेले क्रिस्ती बाबा भयणाक काबार करूंक सोदताले. क्रिस्ताचें नांव काबार करूंक सोदताले आनी ही फौज घेवन क्रिस्तांवांक जेन्ना काबार करूंक प्रयत्न करताले, फौजेंतलो एकलो साबोस्त्यांव फौजेंतूच जेजूक परगटूंक लागलो. एके भाशेन आपल्या वावरांतल्यान क्रिस्ती तत्वां दुसऱ्यांक दिवन दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक ताणें प्रयत्न केलो. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो, सुरवातीच्या उतरान हांवें सांगलेलें आसा, आमच्या बेसा पोरमणे आमकां सगल्यांक, जावं आमी सुपुल्लीं भुरगीं, जावं आमी तरणाटीं, जावं आमी वाडलेलीं, जावं आमी जाणटीं, जावं आमच्यो माद्र्यो भयण्यो, जावं आमी पाद्री भाव, दर एकल्याच्या बेसा पोरमणे आमकां सगल्यांक एक वावर आसाच. हो वावर इश्टानो तूं आनी हांव आमच्या जिवितांत कशीं जियेता काय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, देव सामुएलाक आपयता वावराक. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू सिमांवाक आंद्रेक आपयता वावराक. पूण हो वावर इश्टा बरे भाशेन करून क्रिस्ताची तत्वां दुसऱ्यांक दिवंक साबोस्त्यांवांक फुडें घालून आयज आमी मागतना मातेवाचें शिव वर्तमान 25वें हावेसूर 30वी वड 14 ते 30वी वड ह्या वडेचेर आमी नदर घालुया. आमी जाणा इश्टानो, हो व्हड मनीस भाटकार परदेसांत वेतना आपल्या चाकरांक आपोवणें दिलें. एकल्याक 10 तालन दिले जाल्यार दुसऱ्याक 5 दिले, तिसऱ्याक 1 दिलो. होच भाटकार परतून येतोच हे चाकर ताचे ह्या भाटकाराशी येवन आपणे उदरगत केल्ली, आपणे चडयलोले, आपणे वाडयलोले ते तालेंत ताका दाखोवन तो राजा खुशाल जालो. पूण निमणो जो आयलोलो
हो जो भाटकारान दिल्ले थंयच घेवन जेन्ना आयलो ह्या भाटकारान कशी भाशेन ताका नाकारलो आमी आयकलो आमी जाणांत एके भाशेन जेजू कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका जायत्या गुणांनी भरलेली आसात तुका आनी म्हाका देवान जायती गूण दिल्ले आसा जाल्यार हे गूण आमच्या वावरांतल्यान आमी वापरूया ह्या गुणांतल्यान जेजूक पोरगोट करुया किरीत भाशेन जुय आमी वावुरतात जावं आमचे शाळेंत बूक घेवन आमी शिंकता जावं आमची तरणाटी हांगा थंय येतात जावं आमी वाडलेली हांगा थंय सर्विसेक वेतात जावं आमच्यो भयण्यो आमच्यो बायलो घरांत रांदतात जावं आमची जाणटी जुय जुय आमी वावुरतात इश्टानो जेजूक पोरगोटपाची गरज जेजूक पोरगोट्टली जाल्यार पयले सुवातेर आमी एकामेकाक रेस्पेत मान दिवची गरज जावं आमचो वडील जावं आमच्या खालाक आसा जावं आमच्या वयर आसा जाल्यार जावं आमचे सकल आसा तांकां सगल्यांक पयले सुवातेर आमी रेस्पेत मान दिवची गरज एक उदाहरण तुमचे मुखार दवरता इश्टानो हे उदाहरण ते म्हज्या जिवितान घडलेले आनी हे उदाहरण म्हणल्यार अशें एक जाणटी एक बायल मिडल एज बायल आपल्या बापाय घेवन व्हील चॅराचेर पिलार आयली आनी ही वस्तरी व्हील चॅराचेर घेवन बापायक आपल्या पादाक दिला अशी वचून हांगा थंय भोंवले उपरांत हांव मेळ्ळो तिका आनी म्हाका मेळ्ळे उपरांत म्हणूंक लागली फादर म्हाका आदार कर रे म्हजो बापूय ताचो सांबाळ म्हज्यान करूंक जायना कोणूय आसा जाल्यार पळय रे फादर आनी जायते प्रयत्न केले उपरांत जायते दिसा उपरांत म्हयन्या उपरांत इश्टानो एक चुपुलें भुरगें बापायची सर्वीस करूंक म्हणून ही बायल रडटा देखून बापूय व्हील चॅराचेर आसा देखून हांवें प्रयत्न करून एक भुरग्याक ताका दिली सुमार एक म्हयन्यान हांव पळोवंक गेलो बरें आसा म्हणटा सुमार एक वर्स जाले 1.5 वर्स जाले 2 वर्सां जालीं सुमार 2 वर्सां भरलीं इश्टानो असले वेळार म्हाकाच कितें दिसलें बाबा हें सारकें चलोना आनी हांवें आनीक एक ओरिसाची गो बायलेक एकठांय करून तांगेर गेली तांगेर वचून सांगलें तुजी आवय बरी ना तुका घरा परतून आपयल्या आनी ह्या भुरग्याक कशे भाशेन हांवें भायर काडले ते घरांतले कित्याक म्हाकाच खायले कशें कितेंय तरी वायट घडटा ह्या भुरग्यांनी म्हाका कांयच सांगूंक ना इश्टनो ह्या भुरग्यान म्हाका कांयच सांगूंक ना पूण म्हाकाच कितें घडलें लागलें कशें आनी उपरांत 2 वर्सां उपरांत इश्टनो हांवें ह्या भुरग्याक एक ओरिसाचे कुटुंब आसा गाताक कित्याक ते ओरिसाचे म्हणटूच घरांतले भायर काडले आनी भायर सरून आमी वेताना ते बायले लागीं विचारलें तुवें दुडू दिल्यात न्हू ताका ती म्हणूंक लागली फादर ना फादर हांवें दिवंक ना इसरल्ली हांव दितां परतून भितर घेवन गेली परतून आयली आनी आमी भायर सरलीं वाटेर पावताच ते भुरग्याच्या कुडीक पळयल्यार सगल्याक माव हांवें म्हणलें बाय कितें जालें आनी असले वेळार 2 वर्सां उपरांत हें भुरगें रडूंक लागलें फादर जेवण खाण दिनासलेलें मागतालें जायते त्रास पडले आनी हांवें म्हणलें बरें आसा आतां कितले पयशे दिल्यात आनी भुरगें म्हणून फादर कांयच दिवंक ना तुका परतून घरा व्हेला कांयच दिवंक ना आनी म्हणूंक लागलें फादर कांयच दिवंक ना सांगलां उपरांत दितलें म्हणून इश्टानो 2 वर्सां उपरांत हें भुरगें घरा वेता ताचे आवय बापूय कितेंय तरी आस येतली म्हजे भुरगें हाडटलें म्हणून असले वेळार हांवें हे वस्तुरेक आदार दिवन हांव चुकलो काय हे भुरगें वेता आसतना हांवें म्हज्या बोर्सांतले दुडू म्हणून तिकेट काडली घरा भितूच जेरूल तिची आवय बापूय कितेंय तरी सोदतली देखून हांवें हाचे ताचे लागीं पयशे घेवन 50,000 हे चेडवाक दिले आनी म्हणलें बाय वच तूं कित्याक ताचे सुमार 1 लाख मायज सर्विसीचे जाताले म्हजे क्रिस्ती बाबा भयणानो
हें उदाहरण तुमचे मुखार हांव दवरता कित्याक रेस्पेद मान कोणूय ती जावं खंयचो लिस्टी जावं आमचीच ती घोडे आयजूय तुमच्याय घरांनी असलीं भुरगीं आसात मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणानो आमचो देव मेलेल्यांचो देव न्हय आमचो देव जिवियांचो देव आयज तूं जें कितें करता तुकाय जरूर मेळटलें आनी हांव जाल्यार एक यादनी कसो मागतलो आसलो असलीं धारून मनशां जरी तर आमी जातात जाल्यार दुसऱ्या सवें जरी तर आमी इसलीं धारून मनशां जावन रेस्पेद मान आमी दुसऱ्यांक दिवंक वीस सोदतात जाल्यार आमचेय सवें 10 पावटी सुबेज जाल्यार पुरो सायबा कित्याक जरी तर आमी दुसऱ्यांक रेस्पेद मान दिवंक आमी नकळो जाल्यार देव आमकां रेस्पेद मान कसो दितलो मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो आमच्या वावरांतल्यान क्रिस्ती तत्वांतले एकूच आनी तें म्हणल्यार तुमच्या घरांनी आसलेल्या भुरग्यांक वो तुमी कारखान्यांत वावुरतल्या मनशांक वो तुमच्या वयर आसात वो खाला आसात रेस्पेद मान दियात तुमच्या जिवितांतल्यान हो क्रिस्ती तत्व रेस्पेदाचो बरे भाशेन वागात आनी हे भाशेन इश्टानो तूं आनी हांव आमच्या जिवितांत फुडें वचूंक जाय ती फुडें वचून पावतलीं पूण घडटा कितें अशें घडना आमच्या घरांनी वावर कोत्तात आमी दिसवटे वावर करूंक आपयतात कितले आमी फटयतात आमी नागयतात आमी जाणा इश्टानो आयकूच म्हणटलो आसलो मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो आमचो देव मेलेल्यांचो देव न्हय आमचो देव जिवियांचो देव तुज्या वावरांतल्यान तुज्या धोंद्यांतल्यान तूं एक बरो मनीस जावंक प्रयत्न कर दुसऱ्याक आदाराचो जावंक प्रयत्न कर देव तुका जरूर पावतलो देव तुका जरूर आशिर्वादान भरतलो तुमच्या रिणांत आमचो देव रावचो ना तुमच्या रिणांत आमचो देव रावचो ना आनी हाकाच लागून इश्टानो आमचे जिवीत आमी बरें करूंक प्रयत्न करुया आमच्या वावर दोंत्यांतल्यान जेजूक आमी दिवंक प्रयत्न करुया भाग्योन साबोस्त्यांव आमकां उदाहरण भाग्योन साबोस्त्यांव आमकां उदाहरण भिवूंक ना तो जाणा आसलो तो फौजेंत असलो वावर म्हणल्यार तो काबार जातलो म्हणून जाणा आसलो तरी आसतना जेजूक ताणें पोरगोटलो आनी जेजूक पोरगोट्टालो देखून हे आमच्या जेजूच्या बोगताक जिवेशी मारलो इश्टानो तुकाय आनी म्हाकाय आमच्याय जिवितांत जायते कश्ट जायते प्रश्न जायतो दुबाळो येतलो जेन्ना आमी जेजूची तत्वां जियेतलीं पूण जेन्ना आमच्या जिवितांत दूख ना आमच्या जिवितांत कश्ट ना आमच्या जिवितांत प्रश्न ना आमच्या जिवितांत दुबाळो ना आमी जेजूच्या सांगाताक नात You cannot think of Jesus without a cross. There is no Jesus if there is no cross. तुझी जेजू आसा तुझी खुरीस आसा जरी तर आमच्या जिवितांत जेजू आसा जाल्यार आमच्याय जिवितांत कश्ट आसतलेच प्रश्न आसतलेच दुबाव आसतलेच दुबाळो आसतलोच पूण असल्या वेळार किरीत भाशेन जुंय जुंय आमी वावुरतात जावं आमी भुरगीं कशीं आमच्या शाळेंत जावं आमची तरणां ती कशी आमच्या कॉलेजींत आमी जंय जंय वावर कोत्तात आमी घरांत रांदतात आमची जाणटी जंय आमी वावुरतात इश्टानो एकामेकाक रेस्पेद मान दिवंक प्रयत्न करुया आनी हे भाशेन देवाची जायतीं बेळसांवां आमचेर आसतलीं कसलो देवाचो दूत काय तूं बऱ्या आनी साण्या चाकरा म्हणलोलो दिल्ले ते दोबरात केल्लो तो चाकर काय हो जे दिल्ले भाटकारांना तेच भाटकाराशी परतून घेवन आयलेलो दोबरात करूंक ना असलो चाकर तूं काय आमी सगळीं उबी रावुया हे वेळार आमचो भावार्थ उच्चारुया
आनी बागीवन सबोस्त्या भाशेन ह्याच भावार्थान आमची क्रिस्ती जिवीत जिवंक गोठाय मागुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रुसरात आणि येशू ख्रिस्ता ताच्या एकल्या आस्पुदाक आमच्या आशेमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं जोरून सांबावलो, अकबार मानयेक आनी सोरमलो, पोस पिलाताका आनी क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार झुडलो, तो मेलोन ताका किपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय, पिळग्यान जिव्यान मेल्ल्यांची मुंचवी करून येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्याक Catholic होई सवे भक्तांचा एकदार पातकांचे बक्षणे कुळीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. होच आमचो भावार्थ. ह्याच भावार्थान काय मागणी बापाच्या हातान घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बागेवन समजतेव्या भाशेन आपल्या मुनियारी वावरांत शेवटपासून तीर रावूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सरकारी कचेरीन वावरतल्यांनी नियायमीत आपलो वावर करूंक, नागरिकांची कामां वेळाच्या वेळार करूंक तांचे मनार उजवाड घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आळसायेन वो दुसरो आपलो वावर सारको करिना असलेंच मोल आमी आपणायना जावंक, पूण मोगान आनी सुडसुडायेन आमचो वावर करूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कसलोच वावर किरकोळ वो उण्या मोलाचो न्हय, सगल्या वावराक मोल आसा. हाची जाणवाय घेवंक फावो तसली नोकरी मेळना तेन्ना कसलेय वावर करूंक बेकारपण संपोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी जुंय वावुरता तूंय आमच्या वावरा उदेशी दुखलोल्यांक पासून मोगान सेवा दिवंक क्रिस्ती तत्वांतल्यान जेजू गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयच्या नोवेनाची मांदावळ करतल्या विभाग तिसरो वांशे सिसोड्डा आनी सोनफातोर वाड्यांतलीं भाव भयणांनी देवाच्या उतराचेर कोड बावार धरूंक आनी उतरांनीच न्हय पूण कोन्यांनी संत सबस्त्या भाशेन जिवीत जिवंक प्रयत्न करूंक दर एक कुटुंबाचेर बापाचो आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. मोगाळ बापा, आमच्या बाबान केल्ली मागणी मानून घे आनी आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. तुजी तत्वां आमच्या वावरांतल्यान शिपडावंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमची जायतीं बाबा भयणां ह्या कोविडाक लागून वावर धंदो नासतना आसात, काम नासतना आसात. तांकांय तूं राख आनी सांबाळ. तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दोनातेर बापाक मानना C8. बापाक मानना गोड गोड मानो. साय काळजाची
मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, बागयोन साबोस हांव तुज्या भोगताच्या जैताचो उगडास करून ताच्या परबेक आमी तयारी करता. ताचे वरवीं आमची काळजां थांबोन आसतना तुज्या मोगाच्या उज्यान लासो आनी आमी तीर रावतलीं बासायल्लें इनाम जोडूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीच आनी आमच्याच फायद्याचो. साबुस्ती हांव तुज्या रोगसाक्षान जेजूचे ह्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेक पळो जोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सुसूक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचें हें रगत, पातकाचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawardaco gód porgotuja. तुझ्या कुर्सान आनी पुनर जीवन पडावरी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण गो. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल सुखा समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत उदीक करून हे आमच्या कपेलाचे वांगडी जांचे वरवीं आमकां भावार्थ फावो जाला ते आमच्या भावां भयणांक तुजी काकूत फावो कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आंगाजीर आसलेल्यांची तांच्या भुरग्यां बाळांचेर तांच्या तरणाट्यांचेर काम ना ते आमच्या सगळ्या भावां भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या आकांताच्या वेळार तांकां राख आनी सांबाळ. आंकवार माये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धरून दोता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सोगत्या भोगतां बरोबर भाग्योन सवास्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. खंयच्याय वावराक रेस्पेद दिवंक खंयच्याय मनशाक कसलोच वावर करतेल्यांक रेस्पेद दिवचे खातीर आनी भाशेन जेजूच्या तत्वांतल्यान आमचें जिवीत जिवचे खातीर बापाचो आशिर्वाद ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, चराईच आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताणीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानोत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. जोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमची सवी आसूं. जय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होस्तो जेसू तेवयाचो पूत आपल्या बापायच्या वावराक महत्व दिल्लो आयज तुमच्या काळजान येता. तुमच्याय वावर धंद्याक महत्व दिवंक तुमच्याय सांगाताक आसलेल्यांक तुमच्या ल्हानांक वडिलांक
रेस्पेतान वागूंक तुमकां पवित्र आत्म्याची घोटाय घेवन येता. ह्या शिडेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सम्यान हे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार जेजू म्हज्या देवा D70. आमचे दोळे दाखवूया. आमच्या वावरदान धंद्या सोबे ताची शिकवण आमी जिवंक, ताचे व्हॅल्यूज आमी जिवंक, आमकां घोटाय दिवंक जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ताका आमी दिनवासूया, ताका अर्गां दिवया. कितें व्हडली मिलाग्र ह्या जेजूक शेवूंक कितले जाण जीव दिवंक तयार आसात आनी जीव दितात.
2 दिसाक जिवो जेजू आमच्या काळजांनी आयला. ताची घोटाळी उडकून घेवया. आमचें मन बदलूंक, आमचें काळीज वाडावंक तो आमच्या काळजांनी आयला. उबी रावया. मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या उमलीक कुडीन आनी रोगतान तुवें आमकां पोसल्यांत. ताचे वरवीं तुज्या मोगान तीर रावंक, तुज्या जिवान जिवंक आनी सर्व ओडकोड्यांचेर जोईत व्हरूंक तुजेशी वचूंक बागेवन साबस्त्यांव रोगसाशेच्या परबेच्या तयारी सुमयार आमकां तूं गोठायेन वाडय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसूया. दर आयताराक 8 वरांचे मीस आमी सदांच टेलिकास्ट करता. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जाल्लें 6,742 रुपया. आमी कमुन्याच्या आवय बापायच्या बरोबर आयज मात केल्ली आनी मेर्सेस सायबिणीच्या परबे दिसाक आमच्या भुरग्यांक पयलो कमुन्या दिवंक आमी ताणें सुचयलां आनी आमी मानून घेतलां. ताची तयारी आमी फुडल्या सोमाराकतान म्हणजे बागेवन साबास्त्यांची परब जाल्या उपरांत आमी सुरू करतल्या सांजेच्या 4 वरांची. तशेंच मेर्सेस सायबिणीच्या कॉन्फ्रारियाच्या वांगड्यांची जमात जाल्ली आनी तांणी बरे भाशेन मांडावळ करून थारायला. हाका लागून गवळीक फिरगोसभेच्या वांगड्यां बरोबर तांची सेवा घेवन ही मांडावळ ते करतले. सायबीण माय आमची माय ह्या आनी त्या जाग्यांचेर दिश्टी पडून आमचे लागीं ती विनंती करूच आसा. ह्याच कारणाक लागून सांजेच्या वेळार सगल्यांनी तुमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक वावुरचें. सायबिणींची विनंती आमकां सगल्यांक गरजेची. ती मांडावळ आमची PPCच्या वांगडी तुमकां सांगतले. तशेंच तुमी